वागु भैरू वर वागु भैरू वर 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 मुर्मुश है ये तुमच्याकडे सिलेंडर भी ना काय जणाची नावा सांग आणि प्रमुख प्रमुख कोण असा नाही त्यांची नावा सांग तू एक कोण तू वरक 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 शिंदे झोरे तुम्ही मूळ खायचे मूळ आमच्या नागचं नागचं पहिली आम्ही हंगा गवले ते त्यांच्या उल्लो उल्लो पराठी नामकामाचे म्हणतात तिसरे म्हणजे शिकतात ते हंगा आम्ही जवळ तर रवलो मग हंगा तर त्याच्या भाई मग आमचं उल्लो भाई झाला आणि आमका हे भडकाणी जाणते आले बघ वतन उबे आसा पूण महाराणाचेर वारो बरो झुमझुमीत लागता सुमार 60-70 वर्सां पयलीं ह्या सुवातीचेर धनगर समाजांतले आमचे कांय भाव ल्हानश्यो झोपड्यो बांदून रावताले पळय आता विषय कसो आहा ही प्रॉपर्टी लँडलॉर्डाची आणि म्हाका दिसता 5-6 ओनर्स आहात तितून आणि सगळ्यांची एनओसी घेऊन डिफिकल्ट जाता या आमच्या आता लेवलीचे आणि सरकारच्या पातळीचे त्यांना लाईट हाडून दिली खांबे पुरून दिले वाटेचो विषय हा ज्यांना त्यांचे सेटलमेंट जातले त्यांना डेफिनेटली आम्ही त्यांच्या वांगडा असतले आणि सेटलमेंट करता असताना त्यांना रस्तो बीन सगळे जे जे नेसेसिटी गरज आहे त्यांना घरा खातीर ती डेफिनेटली करते पण त्याच्या पहिली भाडकार जे आहात त्यांना घेऊन सेटलमेंटची गरज आहे आणि त्यांना परमनंट एनओसी घेऊन माझो विचारूय आहात त्यांना जे त्यांची तिन्ही घरं असतात ती घरं बांधून दिवची आणि डेफिनेटली माझ्या टेन्युअरन त्यांना बांधून दिलं गंभीर समाज जो आहे आणि त्यांची हे तीन फॅमिलीज आहात त्यांना इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय नसली कितलीशीच वर्षां ते हांगासर रावंक येलेल्या पासून त्यांना पावर सप्लाय ना आणि तेथून ते इतली वर्षां हांगा रावतात भुरगीं त्यांची शिकतात आमकां आतां सागर म्हणटालो तसो जर अर्दे वरार 15 मिनटां लायट ना जाल्यार आमकां फोनार फोन येता लायट ना म्हणून पूण ही इतली वर्सां ज्यांच्या घरानूच लायट नासली त्यांच्या विशयी कोणीच केन्ना लक्ष दिवंक ना पूण आयज बरें दिसता की आमचे सगळे मेन मेन सगळे कार्यकर्ते आमच्या मतदारसंघाचे हांगासर उपस्थित आहात त्यांच्या सुखाच्या क्षणांक म्हणतात तशें कित्याक आयच्यान त्यांना इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय म्हणटा ती पॉवर सप्लाय त्यांच्या तिनूय कुटुंबांक मेळटली त्यांची भुरगीं थंय शिक्षणांक त्यांना फुडें त्यांना आधार मेळटलो अशेंच आमी जे जे कार्य आहा म्हणजे जे डेव्हलपमेंट वायज लोवर लेवलीचेर ग्राउंड लेवलीचेर तशेंच करता आसतना सगळ्यांचो सपोर्ट जाय सगळ्यांचो साथ जाय तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे सारखे म्हणजे जेन्ना जेन्ना त्यांना सांगला तेन्ना तेन्ना त्यांच्यांनी बारीक सामान्य लोकांची कामां केल्ली आसात तशेंच त्यांनी त्यांच्यांनी फुडें करचे आणि सगळ्यांत पयली इम्पॉर्टंट म्हटल्यार धन्यवाद म्हणटा आमच्या पॉवर मिनिस्टराक की त्यांचो सपोर्ट मेळटा ताका लागून हे बारीक बारीक गोश्टी सामान्य लोकां मेरेन हे जे नेसेसिटी गरज आहा ती त्यांकां पावता परत एकदा धन्यवाद सगळे हांगासर पळयतात आमी दैनीक जिवनात आमी जगत आसात सामान्य मनीस
जेन्ना एक 15 मिनटां लायट नासता तेन्ना आमकां कितके आमी त्रास सहन करता. प्रत्येक जाण इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटांत फोन करता, बाबा लायट केन्ना येतली. तेन्ना आमी जेन्ना जो अनुभव घेता एक अर्दे वर वा एक वर लायट नासता, पूण हें जीं घरां आसा तेंकां कितलीशीं वर्सां तेंच्यांनी त्रास जो भोगलेलो आसा, आनी हो त्रास आतां आमच्या मांद्रे मतदार संघाच्या आमदाराच्या फुडाकारान, तसेच आमचो साळगांवकर हांगा माजी आनंद साळगांवकर यांच्या फुडारपणान ह्यो जो हें जाल्लेलें जायत तेंकां लायट मेळिल्ली आसा, त्या बद्दल हांव आमदाराचें अभिनंदन करतां. हांगासर आनंद साळगांवकर आहा किंवां तेंचे मिसेस आहा तेंचे अभिनंदन करता. खरोखरच बरी गोष्ट ही आसा, आनी आमी म्हणटा आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा आनी अंत्योदयाचे तत्व, तर हे तत्व धरून आमचो आमदार आतां मांद्रे मतदार संघात काम करीत आसा. आमी पळयता अंत्योदया म्हणजे सारको ग्रासरूट लेवलाच्या जे आसलेले मनीस तेंचे जे गरजे जे कितें आसता तेंकां बेजीक निड्स ते आयज पुरोवपाचो आमदार आयज प्रयत्न करता. आमी पयले मांद्रे मतदार संघात सुद्दां जो लायटीचो विशय आसा सब स्टेशनाचो, तो आतां म्हाका दिसता बेगीन चवथीच्या पयलीं इनॉग्रेशनय जातलें, सगळे अंडरग्राउंड केबलिंगय जाल्ले, पाणयाचो विशय सुद्दां तेंच्यांनी बऱ्या पैकी सोडोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा, आनी एम्प्लॉयमेंटाचोय विशय ते फुडें घेवन वचत आसात. हांव तेंकां तेंच्या कार्या खातीर शुभेच्छा व्यक्त करतां. पयरे